हांव सगळ्यात पयलीं सरकाराचे तशेंच आमचे झाडां फुडीचे CM डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी तेजे गव्हर्मेंटाचे देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक कितलींशीं वर्सां जालीं हो एक इश्यू पेंडींग आसलेलो. आमची जी घरां आसलेली सगळीं ती रेगुलायज जावंक नासली. सो आतां ह्या फावटी लास्ट पावसाळी अधिवेशनान तेणी एक बील पास केलेलें आहा सगळीं घरां रेगुलायज करची म्हणून. हांव खूब तेंचे देव बरें करूं म्हणटा. आमी सगळे निवळचे रहिवासी हांगासर येयलेले आसा, तांकां एक देव बरें करूं म्हणपाक. कित्याक हो इश्यू जो आहा तो खूब वर्सां पेंडींग आसलेलो. खुबशे येताले आमचे कडेन आमदार आनी सांगताले कितें आमी करता आमी करता आमी करता. ह्या फावटी आमच्या वास्कोचे आमदार ताजी सरकारान हो प्रश्न एसेंब्लीन काडलेलो आनी त्या हेजेरूच धर्तरेचेरूच हो मान्य जाल्लो आहा. सो हांव तांकांय तेंचेय देव बरें करूं म्हणटा. सो जेन्ना हांव जाल्लो तेन्नासून म्हाजें घर आहा पूण आजून रेगुलायज जावंक ना. सो आतां खुबशें दिसता म्हाका 50 वर्सां जालीं हो इश्यू आनी आयज हो आमकां CMान आमकां सांगला रेगुलायज करता म्हणून. सो हांवें तेंचें देव बरें करूं. तुमची कितें मागणी बी आसा कम्युनिटी कडेन जावं कोणा कडेन आपल्या रेगुलायज करचें अशें आवश्यक? एक्चुली आमचें कितें आहा सद्या चिकाली कमुदादी आनी चिकोडला कमुदादी कालूच तेंच्यांनी आपलो हे पाठिंबो दिलेलो आसा सरकाराक. सो हांव मागता आमच्याय कमुदादीन तांकां पाठिंबो दिवचो. आयज जे सर्कुलर जे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगला की एक सर्कुलर काढला की 1972 72 नंतर सरकारी जागेन आणि 1984 1994 नंतर कमदार जागेन जी घरां आसात ती लिगलायज करपाचें अशें हें सर्कुलर आसा. हें आयकून म्हाका एक खरी उमेद दिसली आनी हांव अभिनंदन करता मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत तशेंच तेंचे सगळे मंत्रिमंडळ तशेंच आमचो स्थानीक तडफदार आमदार दाजी साळकर हेंच्या हांव अभिनंदन करता. आतां हे लिगलायजेशन कित्याक खातीर तर आमी जाणा कितें आमी म्हणजे घर सगळ्यांचें आसा नांवार कांय प्रॉब्लम ना, पण जागो जो आसा तो मालकीचो न्हू. तो मालकी हक्क म्हणजे जो हक्क मेळोन तूं तेजें म्युटेशन नाल्यार तें पार्टिशन करूंक शकता आनी तो जागो तुज्या नांवार कायदेशीर रित्या जावंक शकता अशें हें बील. आनी हे बिलाचे फायदे खूब आसा. पयल्या पासून फायदो म्हणजे लिगल जागो आसल्या कारणान जो नवे वाड्याचे म्हाजे भाव जे आसा जे घर बांदूंक सोदता तांकां एक हावजींग लोन समजा वयपाचो आसा जे कमी इंट्रस्टान मेळटा, जेका टेन्युअर चड आसता, त्या लोनाक ते एलिजिबल जातले. म्हणजे प्रत्येक जाण आपलें बारीकशें कितें घर जे बऱ्या भशेन वेवस्थीत रावंक शकतले. हो पयलो फायदो तांकां जाता. दुसरो फायदो तांकां एक एन्जायटी आसली बाबा घर आपलें केन्ना कोणी मोडूंक जागात कोणी एक नवीन कायदो हाडून आमच्या घराचेर बाबा नांगर फिरोंक शकता. हो जो भंय आसलो इतके वर्सां तो भंय समजा मालकी हक्क मेळ्ळा मागीर तो भंय टोटली वयतलो. हे दोन फायदे. आतां म्हाजी मागणी आसा जी कमदादा कडेन प्रॉबेबली आमची वाडे कमदादाक पडटा आसतली. डिटेल चॅक करून 90% घरां ही वाडे कमदादाक. त्या प्रशासनान लवकरात लवकर जेन्ना सरकार सप्टेंबरान हे नोटिफिकेशन काडटले गायडलायन्स काडटले आनी काम चालू करतले त्याच्या नंतर जर फॉर्मां जी भरता प्रत्येक नवे वाड्याचे आमचे भाव त्यांची लवकरात लवकर प्रोसेस करून तांकां मालकी हक्क दिवचो. तशेंच साऊथ गोवा प्रशासनाक म्हजी विनंती आसा तेणी ह्या कामाक सपोर्ट करपाचें. सरकार सपोर्ट करताय, ब्युरोक्रॅट्स जे आसा आमचे तेंच्यांनी सपोर्ट करून हे लवकरात लवकर काम कंप्लीट करपाचें. इतकेंच. परतून एकदां मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत तेंचे मंत्रिमंडळ आनी आमचो दाजी साळकर तशेंच जे जे इन्वॉल्व आसा तेंच्या अभिनंदन. म्हाका जेन्ना कळ्ळें की आतां आमची सगळीं घरां लिगलायज जातली खरें तर म्हाका इतको अत्यानंद जालो. आनी सदांच आमी भियोन भियोन जगतालीं. घर बांदतना बसून आमी भितालीं केन्ना तें उडयत आमकां केन्ना खाली करून वयचें पडा खबर नासलेलें आमकां. आनी आतां म्हाजे एका भयणींनी म्हाका थोडें सांगलेलें एका गव्हर्मेंट येयले तेंच्यांनी आमचे कडसून थोडे पयशे घेतलेले, लोक लायनीन उबे रावलेले घर लिगलायज जावपाक. सो तशें कितें जाल्लें ना. पूण आतां फर्स्ट टायम आमचें BJP सरकार आहा ते आमची घरां आमच्या नांवार करतात म्हणून सांगता, लिगलायज जाता. ताका लागून खूबच आनंद जाला. ताका लागून आमचे PM सर, CM सर, आमचे दाजी सर तांकां हांव मनानसून धन्यवाद दिवंक सोदता. आमची घरां नांवार जाली जाल्यार आमकां केन्ना तरी लोन जाय आसता आमच्या भुरग्यांक फुडें शिकोवपाक. सो आमच्या घरार आमकां लोन मेळटलोच न्हू. आमकां मेळनासलो. खंय तरी लोक म्हणटाले तुमची इलिगल घरां आहात, कोण आतां विकून दुसऱ्या जाग्यार वयता जाल्यार कोण आमची घरां विकती घेयनासलो इलिगल घरां आहात म्हणून. सो आतां आमकां ते प्रॉब्लेम फेस करचे पडचे ना. सो हांव खरेंच धन्यवाद म्हणटा सगळ्या गव्हर्मेंटाक की तेंच्यांनी आमच्या नांवार घरां करतात आनी ती घरां करतकूच आमकां जागेचोय पयसो दिवचो पडटलो. सो जेन्ना आमकां दिवचे पडटले तेन्ना आमी गरीब लोक आहा, मिडल क्लास आहा, लोवर मिडल क्लास आहा. सो आमची फायनान्शियल कंडिशन पळोवन आमकां तशें इन्स्टॉलमेंट दिवपाचें. म्हटल्यार इन्स्टॉलमेंटान आमकां आतां आमी सपोज ह्या मार्चान एक इन्स्टॉलमेंट भरली
जाल्यार आनी एक थोडे दीस सोडून दुसरी इन्स्टॉलमेंट. पण आमकां इन्स्टॉलमेंट क्लियर जातकूच आमकां ते पुरेपूर मालकी हक्क दिवपाचो. पण तसर आमकां 5 म्हटल्यार आमकां तेजेर लोन काडूंक जाय जाल्यार अशें कितें तरी एक क्लॉज घालपाक जाय ते अशें म्हाजी इच्छा आहा. आनी खरें तर आमचे सगळेच लोक सपोर्टान आहात. म्हाका याद आहा की 71 ऑनवर्ड्स जेन्ना आमची लोकल कमिटी आसली 10 जाण म्हणटाले, हांव ते 10 जाण. म्हाका एक नांव आहा बरेटो म्हणून, तो हांगा चर्चीस कडेन रावतालो. तेन्ना आमी जाणटाले वांगडा हांवूय येयल्लो आनी एवरी टायम आमकां भिरांत आसताली की तुमची घरां मोडटली, म्युनिसिपालिटी येताली घरां एवरी टायम. तेन्ना मातशे झोपडे जाले. पूण हांव आतां ह्या फिल्डान म्हणल्यार वास्को जे पळयता हांव लास्ट 40 years हांव पळयता, डिफरंट लिडरशीप पळयता हांव, रायट फ्रॉम जिल्हा साळगांवकर टील आयज जालीबाई. पूण ह्या लिडर्सा भितर हांवें इतको डिफरन्स पळयलो की हो इश्यू कोणी काडूंकूच नासलेलो, हो इश्यू कोणीच काडूंक नासलो. पूण जाजीबाई जेन्नाच्यान येयला वास्कोची जायती सुदारणां जाल्ली आसा. जशें आमी हांव तुका सांगूंक शकना कितके इश्यूज तेंचे सॉर्ट आवट केले ते. पूण इज अ लिडर वीथ डिफरन्स वीच आय एप्रिशिएट. आनी जेन्ना 2 म्हयने पयलीं आमी जेन्ना हांगाच एक मिटींग घेतली वीथ आमचे सगळे लोकांनी सपोर्ट केलेलो अबावट आमच्या निवड आमची घरां नोटिसीस सर्व केलेली. देट इज फॉर वायडनींग. पूण एक भिरांत आसलें की आमकां इथं वायडनींग करूंक सोदता जाल्यार भितर जायती घरां वयतली आनी हेच्या फुडें जायते घडोवंक शकता. जेन्ना जागीबाई आमी गेल्ले तेन्ना जागीबाई आमकां एक्सप्लेन केल्लें की आय थिंक दीस इज असेंब्ली स्पीक टू CM. आनी त्या प्रमाणे आमी तेजे आशेर आसलेले. आयज म्हाका उमेद जाता, केसान उमेद जाता की जे हाची प्रेस रिपोर्टूय पळयतालो हांव थँक्स टू द कॉम्युनिदाद मान्यल डायस द एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ कॉम्युनिदाद चिकालीम तशेंच आमचे शंकवाळकर तांकां हांव थँक्स म्हणून सोदता की तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट केलो. आनी तेजो फर्स्ट हें आसा जी कम्युनिदाद आसा तेंच्यानी आमी सपोर्ट केला. अपेक्षा करता की उरलेले 12 ज्यो कम्युनिदाद आसा ते बीन आमकां सपोर्ट करतले. तशेंच हांव मुख्यमंत्री आमचे प्रमोद सावंत आफ्टर सो मेनी इयर्स इतक्यो स्वप्नां आमचे पुरे जाले की लोक आमकां पयलीं जेन्ना निवडून जाले जशें म्हटलें की आमकां आयज अभिमान दिसता की थोड्याशान आमचे घरा लिडर जातले. आनी हितून CM आनी सगळ्यांक व्हडलो उपकार मागता जाजीबाईचो, जेणे चड उलोवन आपूण जरी काम करून दाखयलें. तेणें आमकां आश्वासन जशें दिल्लें की आपूण हो इश्यू घेतलो CM कडेन उलयतलो आनी CM आमकां सॉर्ट आवट करतलो. हांव थँक्स म्हणटा जाजीबाईक. आनी ही लिडरशीप हांव मानता ही लिडरशीप कंटिन्यू चालू उरपा जाय. इज अ मॅन विथ अ डिफरंस जेजें काम करपाची स्टायल आहा ज्या गेल्या 40 years आमी पळयता डिफरंट लिडर्स येयले तेंचे नांवां घेवन सगळ्यांक नांवां खबर आहा. पूण इज अ मॅन विथ अ डिफरंस. तो चिंतता उलोवन चड दाखयना पूण करून दाखयता.